लास्ट टाइम आमकां आमदारांनी फुल इन्शुरन्स दिल्लें आनी आमदारान सगळे कन्सर्न डिपार्टमेंटान सांगलें तेजेर स्ट्रिक्टली एक्शन घेया म्हणून. आनी काल जो हांगसर प्रोटेस्ट जाल्लो तेका फुल्ली आमदारान सपोर्ट करून आमदाराच्या नियोजना खाली तो जाल्लो. आनी कोणी येवन कितें उलयता हांगसर पॉलिटिकली मायलेज घेवप ना. सर्टन कितें आसा तें पळयात. आमी पंचायत लायव्ह प्रेजेंट रिस्क घेवन ह्या जाग्यार येयल्ले आसा आनी कितें तें तत्त्यान हेजो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान जाता तितले इमिजिएटली हेजेर एक्शन घेवची अशें आमी मागता पंचायत बॉडी. याच्यात परमिशन दिता गव्हर्मेंट हें ओपा उदक फिल्टर जावन पिता लोक ओपा फिल्टर जावन पिता हेका हेको डायरेक्ट सोडलं मरे न्ही हें कितें आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड न्हिदला पयशे खाता आसतलो पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. हें पळय मरे डायरेक्ट सडन पळय अमर पळय हें पळय 1% आनी पयर येवन आमदाराचे कोण कोण उलोवन गेल्ले हें वास्तवस्थिती पळया मरे तेतूच भितर येवन पळोवपा आशिल्लें. हें पळया मरे वास्तवस्थिती पळया उलयता वता उलयतना सगळे कडेन इन्स्पेक्शन करून पळोवन उलोवपा हें आनी तो रस्ते बिस्ती केल्या ते आमदारान चकचकीत केल्या लास्ट घरा पर्यंत रस्ते केल्या. पळय हें पळय वनाल गे वनाल गे ओवपा वयता उदक तो तुवें आमी त्या दिसा हें केल्लें तुका 1% म्हणल्यार ते सायडी पळय 199% पळय पळय सत्य आयसून फूल जाता हे पळय आसा हे सगळे फूल जाता. एक परमिशन दिता आनी चालू दिता हें कितें लोकांनी तूं गणपती आवाजा तीर्थ म्हणून उदक पिवपाचें 1 किलोमीटर थंय सकयल गणपती 1 किलोमीटर खंय 600 मिटर 600 मिटर हें गावपाचें आनी हांकां स्टे मेळटा रिपोर्ट दिवपाचो तुमी दिवपाचो आनी एक स्टे मेळटा. हे कोर्टान येवन पळोवपाक जाय डायरेक्टर पंचायत कोर्टान आनी कोर्टाचेर पळोवपाक आनी मागीर दिवपाक कसलीच तेका लायसन ना कांयच ना एक पिगरी करपाक आनी 200 मागलेलें हेगे 900 सुमार युनिट हांगसर टील डेट पळय एनिमल हजबंड्रीचे कडेन एनओसी ना एनिमल हजबंडरी एनओसी दिवना ना एनिमल हजबंड्री एनओसी दिला हेका कांय ना हेजेर हेणें अप्लाय केल्ले आहा कशें वगैरे रावता आमकां खबर ना न्हू पूण ते डिपार्टमेंट पण हें दलदल जालें मरे कितें परमिशन कशी दिता हें डिपार्टमेंट पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड न्हिदला आसतलो परमिशन दिलें तेन्ना लास्ट इयर पावसान सांगलें तेन्ना हेंच पोल्युशन हांगा कंट्रोल बोर्डाक हें आसलेलें काय मागप ना कंपल्सरी येवपाक ना आमी येता सडनली येवपाक सगळ्यांक दिला न्ही सगळ्यांकच एक दीस दवरा. हांव सुरज नायक पंच कश्टी हे पिगरीक लागून आमी पयर एक सगळे गांवच्या लोकांनी प्रोटेस्ट म्हणून एक दिसाचो प्रोटेस्ट केल्लो आनी जे ऑथॉरिटी काडून दाखयलें आमदार येयल्लो कलेक्टर येयल्लो आनी तेणी थंय सिच्युएशन हांगा सगळें पळोवन गेल्लें आनी तेणी आमकां रोखडें सांगलें की आमच्या गांवच्या लोकांनी सांगलें की आमकां चतुर्थी पयलीं जावपाक जाय जाल्यार आयज परत आमी हांगा येवन पळयलें जाल्यार हांगसर दुसरें कन्स्ट्रक्शन चालू आसा. जेन्ना हें सगळें लिपयपाचो तो प्रयत्न करता हें आमी गांवचे लोक ताका करपाक दिवचिना. तशेंच हें आयचें जें आसा हें लेटर आमी सगळे मामलेदार आमचे कलेक्टर सगळ्यांक दिवन येतले आनी हेजो सोल्युशन आमी बेगींतल्यान बेगीन काडपाचो प्रयत्न करतलो आनी आमकां आमी सगळे पंचायत ही गांवची बरोबर आसतली. आमी येवपाचें कारण म्हणल्यार पयर आमी हांगा येवन सगळें इन्स्पेक्शन केल्लें आनी पयल्या भितर ते सगळे तो डुकरांचो जो वेस्ट आहा तो सगळो तेणें असो ओपन सोडलेलो आहा आनी तो ओपन सोडलेल्या कारणान सगळे लोकांक कश्टी गांवच्या सामक्यो दुर्गंधी पसरलेल्यो आसा आनी लोक सामके बेजार जावन आसात आनी आमकां अशें कळ्ळें की आज तो खंय तरी इलिगल कंपाउंडाचें कन्स्ट्रक्शन करपाचो आहा म्हणून आमकां कळटकीर आमी ताका आतां पळोवपाक म्हणून येयल्ले इन्स्पेक्शन करपाक आनी हांगा जे मामदार कलेक्टर हेजे जे कोण कन्सर्न आसा तेंच्यांनी हेजे अर्जंटली एक्शन घेवपाक जाय आनी गव्हर्मेंटानूय हेजे चड लक्ष घालपाची गरज आहा. कित्याक हांगा लोकांक फाल्यां कितें रोग बी कितें जावपाची शक्यता आसा तेन्ना हेजे लक्ष घालचें गव्हर्मेंटान. आमी एक टायमार समज चुकून खंय तरी ताका कितें रॉंग एनओसी दिले आसतली पंचायती ना काडटा तेन्ना आमकां खंय तरी तेणें फसोवन पंचायतीक एनओसी घेतली
पूण आयज आमी तेजे फूल एगेन्स्ट आसा. आमकां ती एनओसी आमी ती रिवर्क करपाक आमी लेटर केल्ले आसा, सगळे आमी केल्ले आसा, आमचे जे आमकां करपाक जाय तितले केल्ले आसा. तरी सुद्दां तो एक दादागिरी केल्ल्या भशेन करून ह्या कश्टी लोकांच्या सगळ्याक त्रास करता. हे तेजे आमी सन्न करपाचे आनी आमी फुल्ली पंचायत बॉडी आसा, आमी 7 पंच आसा, आमी लोकां बरोबर रावतले. सडनली आज हांगसर काल आमी एक प्रोटेस्ट केल्लो कश्टी गांवांच्या लोकांनी विथ पंचायत आनी सगळे मेळून हांगसर एक प्रोटेस्ट केल्लो. हें पिगरीचें तें वेस्ट हें नाला सोडटा आनी नालांच्यान आमचे उपाव वता. आनी आतां तरी पयलें काल तो प्रोटेस्ट जालो आनी कालच तो पिगरीचो फॉर्माचो ओनर हांगसर रिटेनिंग वॉल बांदपाचें काम करता. ताका खंयच्यान पावर येता आनी ताका कोण बुशअप दिता कळना पळोवपाक गेल्यार. हें इलिगल कन्स्ट्रक्शन ताका ऑलरेडी पंचायतीन ताका डेमोलिशन दिल्लें आसा. इलिगल कन्स्ट्रक्शनां तो आजुनूय करता, म्हळ्यार ताका कोर्टाचो भंय ना, पब्लिकाचो भंय ना, पंचायतीचो भंय ना, तो आपल्याक खंयची पावर यूज करूं करता ती पळयना. हांव स्पेशली हेल्था सांगूंक सोदतां आनी हेल्थ डिपार्टमेंटान एनिमल हजबंड्री सांगूंक सोदतां. टील डेट पंचायतीन तेगे ट्रेड लायसन्स रिवोक केल्ले आसा, तुमी तेजेर कांयच एक्शन घेतलें ना. हे गांवांत तरी कितें बरें वायट जालें, तुमी येवन एक इन्स्पेक्शन करपाक जाय. कित्याक हांगसर इतलो हो रॅब जमलो आसा, डस्ट वेस्ट जमलो आसा, तो लोकांच्या जिवना खातीर भरपूर धोकादायक आसा. आनी हेज्या आवाज हे चिखलाचो अमर तूं स्पेशली हांगसर हें घालून पळोवंक शकता, कॅमेरा घालून पळोवंक शकता. हे चिखलाचे पयल्या लोकांक जळार जावन मॉस्किटो जावन मलेरिया जावंक शकता, डेंगू जावंक शकता. आनी हो गांव आसता चड न्हू हार्डली एक 20 मिटरां घरां आसा ही पळोवपाक गेल्यार. 20 मिटरां घरां ही हांगसर अशें वेस्ट सोडला, रेब्या उदक सोडला आनी ते भाटकाराक कांयच पडोन गेलें ना. तो स्टे म्हणटा हें म्हणटा व्हडले व्हडले उलयता. कन्सर्न ऑथॉरिटी आनी एक डिमांड आसा, पुलिसांनी हांगसर एक पुलीस स्टेशनार पंचायत आतां रिक्वेस्ट लेटर धाडटले. पुलीस स्टेशना वयल्यान हांगसर एक कोणी डेप्युटी करपाचो अशें पंचायती रिक्वेस्ट आसतलें. पुलीस स्टेशना वयल्यान हांगसर कन्सर्न बीट गार्ड आहा तेणें वच दवरपाची. हें कितें वेस्ट जाता तें कन्सर्न ऑथॉरिटीन आपल्यालो मनीस डेप्यूट करून हेजें इन्स्पेक्ट करपाचें अत्यंत गरजेचें आसा. आनी चड टायम घेनासतना आज सगळे ऑथॉरिटी लेटर पावतली, तेणी इमिजिएटली हेजे तरी कारवाय करना जाल्यार हेजी परिणाम जरी गांवाचेर कितें इफेक्ट जालो जाल्यार गांवाचे इफेक्ट जातलो. सगळी कारणीभूत आसतले कन्सर्न डिपार्टमेंट. हेका फुल्ल पाठिंबा आमदार आमकां करीत आहा, कसलो सपोर्ट जाय तो आमदारा थ्रू मेळत आसा. आनी हें करपाक लिगल कितें प्रोसेस आहा त्या लिगल प्रोसेसान वतले. त्या ओनरा इतलीच एक शिटकावणी की तें तूं करता तें बरे भशेन करना. हांगसर तुका एक थोडो बंद कर, थोडो टायम माग गांवचे वटेन, आपूण तुमचे पांय पडटा आनी आपूण हें शिफ्ट करता, आपल्याक थोडो अल्टिमेटन टायम दिवचो. हें तरी तूं एक रिक्वेस्ट कर. तूं अशें दादागिरी करून गांवा फुडें हें करनाका. तूं एग्रीकल्चर करपा येयला तो एग्रीकल्चरच कर. अशें वायट गोश्टी हाडून गांवां एकमेका भितर कोपिसांव करनाकात. इतलेंच तुका ओनरा जिमी हेका आमचें रिक्वेस्ट आसा आनी पंचायती कडच्यान डायरेक्ट शिटकोवणी आसा. तूं हेजेर कितें तरी तोडून काडपा प्रयत्न कर, गांवच्या लोकां वांगडा खेळनाका. हांव आनीक हांव सांगूंक शकता, जेन्ना पळय आमकां आमची घराची जेन्ना वेस्ट वयता तेन्ना हेल्थ येता आनी आमचेर थोडली कंप्लेनी करता, वेस्ट वाऱ्यार सोडल्या तुमकां अशी फायन मारतले तशी फायन मारतले. आनी कांय ज्यो आमकां सर्टिफिकेट दिवपाच्यो आहा त्यो सुद्दां ते दिनात, वेस्ट आमी भायर सोडटा म्हणून. आनी ह्या तितले वेस्ट सोडला ते खंय वयता वेस्ट, हेजे हेल्थाचो दोळो नाय काय तें हेल्थ हें पळोवंक शकना येवन. हेल्थान येवन रिपोर्ट कितें दिवपाक जायना हांगा, हें दिसपाक जाय हेल्थाक.